भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी काम करूं अशें आमचो मडकय मतदारसंघाचो आमदार आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आशिल्लो वीज मंत्री हाजो हो स्टेटमेंट। तर हो जो ताणें आरोप केल्लो आसा तो आरोप एकदम चुकीचो आसा। हांव ताका सांगूंक सोदता जे लोकसभेचे 2019 जे भारतीय जनता पार्टीक मतदान जाल्लें ते 10,681 आनी काँग्रेसीक जाल्लें 9,448 आनी हो आमदार तेन्ना भारतीय जनता पार्टी बरोबर नाशिल्लो। तरी आसतना भारतीय जनता पार्टीक 1,233 मतांची आघाडी मेळ्ळी। आता हांव फाटल्या विधानसभेचेर उलयतां जे भारतीय जनता पार्टीक विधानसभेक 4,000 मतां पडिल्लीं आनी मोगो पक्षाक 13,963 मतां पडिल्लीं। टोटल 17,963 मतां विधानसभेक। सो आता ही इतली कमी कशी जाली हाका जबाबदार कोण? आनी तुम्ही डायरेक्ट आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेर आरोप करतात की तांणी काम करूना म्हणून। माझ्या माहिती प्रमाणे आता संतोषान सांगला तशें प्रत्येक मतदारसंघांनी आमचे मुख्यमंत्री अध्यक्ष त्याचबरोबर आमचे सगळे आमदार जे मंत्री आसा त्या मतदारसंघातले आनी कार्यकर्त्यांनी सामके रात दीस सोडून काम केल्लें आसा। आनी हे नाका आशिल्ले आरोप जे करता पळय ताजो आमी निशेध करता आनी आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागता हाजेर कारवाई जावची। आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान रावून आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेरच हुमलो एकदम चुकीचे आसा। तेन्ना मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब ताका मंत्रीपदाचो फाडून उडोवचो। आणि बीजेपी कार्यकर्त्यांविषयी कांयच उलोवंक ना इतलेंच उलयलां। हांवें तुमी मातसो म्हजें कॅप्शन वाचा। हांवें बीजेपीचेर कांयच उलोवना आनी बीजेपीचे कार्यकर्ते हांवें म्हज्या कार्यकर्त्यांचे कमी पडले।